विचारतले. आज तुमचे AGM आशिल्ली कितें आयज जी AGM आशिल्ली पयली गोष्ट म्हणजे AGM तेंच्यांनी खूब तेंपान घेतल्या आनी तुमकां खबरूच आसा की भंडारी समाजांत काही वाद विवाद आसा, घरचे वाद आसा. ते खंय तरी वाद जावचे ना म्हणून आयज आमी सगळे मोठ्या संख्येन आयिल्ले आनी बरे भशेन एक AGM करपाचो आमचो सगळ्यांचो एक मनोदय आशिल्लो. पूण हांगा कितें जालें की AGM सुरू जाली आनी 5 मिनटां सोंपयली. जे विशय आशिल्ले ते फक्त सेक्रेटरीन विशय मांडले आनी तुमी सगळ्यांचें अनुमोदन आसा अशें तेंच्यांनी जाहीर केलें आनी तेजे नंतर एक इलेक्शन कमिटी म्हणून काडली. ती अशोक नायक जे अध्यक्ष आसा तेणें ती वाचून दाखयली आनी ताजे नंतर एक देवानंद नायक जे उपाध्यक्ष आसा तेणें ती आभार मानले. म्हणजे ताका 5 मिनटां सुद्दां जालना. म्हणजे म्हाज्या म्हायती प्रमाणे जेन्ना AGM जाता तेन्ना AGM इज अ सुप्रीम बॉडी दॅन जे कमिटीचे मेंबर आसता. काही प्रश्न आशिल्ले वाद करपा खातीर कोणूच येवनाशिल्लो. हांव पयलीं तुमकां स्पश्टीकरण दिता कित्याक आमी प्रत्येकान ठरयल्लें की हांगा वाद करचो न्ही म्हणून. कित्याक आजून पर्यंत एक वायट पायंडा आशिल्लो की भंडारी समाजाची AGM जाता थंय वाद जाता म्हणून. ते वाद जावचे न्ही म्हणून आमी सगळ्यांनी ठरोवन आयिल्ले की बरे भशेन क्वेश्चन विचारया आनी ताका जो आतां पेपरारूय आयिल्लें आसा की आमचे मदीं एकोप ना पूण खंय तरी आमी एकोप करुया हे दृश्टिकोनांतल्यान सगळे आयिल्ले. त्या कोतान आयज अध्यक्षान जी आमसभा घेतली ही अत्यंत दुर्दैवी असं म्हणटा. हो एक आमच्या भंडारी समाजाक काळो दीस म्हणून हांवें संबोधीत केला. कांय वायट ना कितें कित्याक 5 मिनटान AGM जाता. तुमी रिपोर्टराकूय खबर आसा की कितलेय तुमी AGM एटेंड केले आसतल्यो, कितलेय स्वस्ताचे AGM घेतले आसतल्यो, पूण अशी 5 मिनटान सगळें गुंडाळून पळ काडली म्हणटा हांव. म्हाजो तुमकां सांगपाचो की पळ काडली अक्षरशा. पोलिसांकूय हाडून दवरल्यात तेंच्यांनी कारण काय जावचें म्हणून. कित्याक एक जर कौटुंबीक जर मिटींग आसा जाल्यार पोलिसाची गरज कितें आशिल्ली. अशे तरेन तेंच्यांनी AGM सोंपयली आनी ताजे नंतर आमचे जे बांदव आशिल्ले जे सगळे मोठे संख्येन हांगा उपस्थित आशिल्ले. अजुनूय तुमी खबर आसा जवळ जवळ 12 जाल्ले आसा, जवळ जवळ 300 लोक आसा आनी 300 लोकांनी ठरयल्लें आसा की आमकां ती AGM मान्य ना म्हणून. सो अशें परत जावचें न्ही अशें म्हाका तरी दिसता. परत तुमचो डिमांड आसतलो की AGM परत घेवची ना. AGM परत घेवचे पेक्षा आयज आमचे ऑलरेडी आतां मिटींग भितर चालू आसा आनी तेंच्यांनी ठरयल्लें आसा की हांगा एक एडॉक कमिटी काडची आनी तेंच्या मार्फत मुखाल्लो कार्यभार सांबाळचो म्हणून. कित्याक अशें खंयच दिसना की जी आतां सेंट्रल कमिटी म्हणून जी आशिल्ली तेंचे दृश्टिकोनांतल्यान खंयच दिसना की तांकां हें सगळें सुरळीत जाल्लें जाय म्हणून. असल्यांनी समाज मुखार वतलो जाय ना वतलो हें लोकांनी ठरोवपाचें. जर खरेंच समाज मुखार वचपा जाय जाल्यार तुमच्या नाती बांधवाचें सगळ्यांचें आयकून घेवपाक जाय आशिल्लें. आतां तुमी एडॉक कमिटी काडटले आनी ती ठरयतली काय? एडॉक कमिटी काडपाचें अशें ठरयल्लें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ऑलरेडी आतां एक भितर मिटींग चालू आसा आनी तो एडॉक कमिटी काडटले अशें तेंच्यांनी डिक्लेअर केल्लें आसा. सो मिटींग सोंपतकीर तुमकां मिटींग सोंपता सगळें कळटलें की एडॉक कमिटी काडली जायना.